कुजिरा स्कूल कॉम्प्लेक्साचो प्लॅन यशस्वी जाले उपरांत आतां मुख्यमंत्र्यान प्रोफेशनल कॉलेजी पणजेच्यान गोवा युनिव्हर्सिटीच्या वाठारांत हालोवपाचो प्लॅन केला. गोवा युनिव्हर्सिटीन मान्यताय दिली जाल्यार प्रोफेशनल कॉलेजी ताळगांव पठाराचेर व्हरतले म्हूण पर्रीकार उलयलो. गोवा युनिव्हर्सिटी ते कुजिरा बांबोळी मेरेनचो वाठार एज्युकेशनल हब जातलो. कुजिराक शिक्षणीक वरदान मेळ्ळा म्हूण एडगेवार हायस्कुलांत जाल्ले पर्यावरण आनी विज्ञान कार्यावळींत मुख्यमंत्री पर्रीकार उलयलो. एके वटेन ह्या मळाक एक शिक्षणाचें एक शिक्षण खेळ हाजें एक वरदान कशें आहा. हांगा हो कॉम्प्लेक्स जालो, त्या सायडीक गोवा मेडिकल कॉम्प्लेक्स, ह्या सायडीक डेंटल कॉलेज, पलतडी गोवा युनिव्हर्सिटी आनी शक्य आसलें येणाऱ्या काळान गोवा युनिव्हर्सिटीक जर तूं मान्य आसत जाल्यार अनेक प्रोफेशनल कॉलेजीस, फार्मासी बी असल्यो कॉलेजीस एक एक करून युनिव्हर्सिटी कॅम्पसान येवच्यो असो प्रयत्न आमचो आसतलो. म्हणजे हो सगळो पठार जो आसा हो शिक्षणाचो पठार आसतलो आनी ह्या शिक्षणाच्या पठाराचेर एक अत्यंत बरो कार्यक्रम आयज टास्क फोर्सान घडोवन हाडला. कुजिरात सीसीटीव्ही कॅमेरा आनी झाडां लावपाचें काम रोखडेच हातांत घेतले म्हूण कुजिरा टास्क फोर्साचो चेअरमॅन उलयलो. सबवे जीएमसीच्या फुडें जी सबवे आसा for crossing the highway up to the common areas, common roads of Kujira school complex सगळे कडेन क्लोज सर्कीट टीव्ही लावपाचे. खंय तरी एक भुरग्यांच्या, पेरंट्साच्या, टिचर्साच्या, स्टाफाच्या मनान एक एक सेफ्टीचो भाव आसचो आनी आपूण सेफ आसा, कोण तरी आपल्याचेर नजर दवरता आनी आपल्याच्या फाटल्यान कोण तरी राखपाक आसा, हो एक ताजे फाटल्यान उद्देश आसा. आनी म्हाका दिसता definitely this will be a very good initiative. जेन्ना कॉम्प्लेक्स बांदता तेन्ना खंय तरी थोडीफार झाडाची तोड जाल्ली, थोडीफार बिल्डिंगो आयल्यो आनी ताका कॉम्पेन्सेशन म्हणून आनी हो कुजिरा वाठार तसोच पाचवोचार उरचो म्हूण आमी एक आनी एक वृक्षारोपणाचो कार्यक्रम हातान घेतला. आमची मांडवी ब्रिज जी कंपनी बांदता L&T, they have adopted Kujira school complex to green them, to plant trees and nurture the trees. They have planted around 150 trees in the complex, all in the common areas. आनी म्हाका दिसता तांच्या एफर्ट्सांतल्यान हो प्रोजेक्ट आनीकय ग्रीन, आनीकय नेचर फ्रेंडली करपाचो आमचो प्रयत्न चालू आसा. 5 स्कुलांक कुजिरात व्हरतना सुरवातेक बरोच त्रास जालो. आतां बीएसएनएलान रस्तो करपाक, नवी पायपलायन घालपाक आनी इलेक्ट्रिसिटी ट्रान्सफॉर्मर बसोवंक जमीन दिल्ल्यान कुजिरा कॉम्प्लेक्साचे खुबशे प्रश्न खंय तडीक लागतले. जीएसआयडीसीन कॉम्प्लेक्साक मास्टर प्लानूय तयार केला. Major issues were the infrastructural issues like the roads, which the BSNL has given permission, the road is underway आनी एक मागीर म्हयने 2 म्हयन्यान रोडूय रेडी जातलो. Power was a issue, so the cable is laid, transformers are commissioned. Water is an issue which the pipeline work is in progress right now. दुसरो इशू आशिल्लो म्हणटा तो सगळ्यांत व्हडलो मोबिलिटी. म्हणजे जेन्ना स्कुलां 5 स्कुलां शिफ्ट जालीं, 5,500-6 हजार भुरगीं हांगा येवपाक लागले, जवळ जवळ 500-600 स्टाफ हांगा येवपाक लागलो, तेन्ना they need to be transported in a certain time from Panaji. So that also with the help of KTC we are tackling it. We have approach KTC, KTC has been very supportive. म्हजो कलीग कार्लोस बाब, he has taken the initiative, taken the lead to procure 35 buses for Panaji. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी विजय सुभाष कुटवळकर. काणकोणा कारवे गांवडोंगरी एक्सिडेंटान एकलो भुरगो सोंपलो. सोंपला तो 21 वर्साचो अंकुर देसाय, रावपी सावड्ड्या. I-20 आनी ताच्या मोटरसायकलीची टक्कर जाली आनी तो आक्ताक सोंपलो म्हण एक्सिडेंट पळोवपी सांगतात. अंकुर ताच्या मित्रा बरोबर खंय गांवडोंगरी धबधब्यार गेल्लो. I-20चो ड्रायव्हर मात बऱ्यान साल्वार. घेऊया एक ब्रेक.